गोंय खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालया वतीन आयज पणजे शारांत सकाळीं तिरंगा रॅलीचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार पणजेच्या विद्यार्थ्यांनी ह्या रॅलींत वांटो घेतिल्लो. जाल्यार संचालक अजय गावडे तशेंच हेर मानेस्तांनी हातूंत वांटो घेतिल्लो. ह्या वेळार विद्यार्थ्यांनी वंदे भारत, भारत माता की जय, जय जवान जय किसान अशे नारे दिले. पणजे गोंय सयत संगीत विद्यालयान लेगीत हर घर तिरंगा रॅलीचें आयज आयोजन केल्लें. ह्या रॅलींत विद्यार्थी तशेंच संगीत शिक्षकांनी वांटो घेतिल्लो. हर घर तिरंगा उपक्रमाच्या फाटभुंयेर तिरंगा सयत खासा फोटो काडपाची सर्त संगीत महाविद्यालयान आपल्या विद्यार्थ्यां खातीर आयोजीत केल्या. राष्ट्रभाव हो जागोवपा खातीर सगळे स्तराचे सगळे लोकां मदीं हें अभियान व्हरून देशभक्तीची भावना मजबूत करप आनी त्या तिरंग्याचो सन्मान करप ह्या खातीर हें अभियान आसा हर घर तिरंगा. ह्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी समेस्त गोंयकारांनी जो जो हो ह्या तिरंग्याचो सन्मान करता अशें सन्मानान हे सगळे तिरंगा यात्रेचें आयोजन जाल्लें आसा. कोंकणी भास संविधानाचे 8वे वळेरेंत पावली तो दीस राज्यांत कोंकणी राष्ट्र मान्यताय दीस म्हूण मनयतात. हो दीस म्हळ्यार 20 ऑगस्ट. ह्या निमतान माध्यमीक उच्च माध्यमीक शाळांनी कोंकणी भाशे संदर्भांतल्यो तरेकवार कार्यावळी घडोवन हाडच्यो अशें आवाहन कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष डॉ. पूर्णानंद च्यारी हांणी केलां. दरेक शाळेच्या कोंकणी विभागान घोशणा, गितां गायन, कविता सादरीकरणाच्यो वा हेर तरेच्यो सर्ती आनी कार्यावळी आयोजीत करून हो जैताचो आनी भोवमानाचो दीस मनोवचो अशें कोंकणी अकादमीन मागलां. सर्ती खातीरची इनामां कोंकणी अकादमी दितली अशें ह्या विशींच्या खबरेंत म्हळां. सांखळेच्या बिलवदर परिवारा वरवीं फाल्यां 10 ऑगस्टाक सांखळेच्या घनश्याम शास्त्री जावडेकर सभाघरांत श्रावणधारा साहित्य संमेलन आयोजीत केलां. सकाळीं 9:30 वरांचेर संमेलनाचें उक्तावण जातलें. ह्या वेळार मुखेल सोयरी म्हूण मुंबयची नामनेची साहित्यीक आनी सूत्रसंचालिका सुकन्या जोशी हाजीर रावतल्यो. त्या उपरांत गाजलेली आत्मचरित्रे ह्या विशयाचेर परिसंवाद जातलो. दनपारां 2 वरांचेर गांवरान मराठी विशयावयली भाशा सुसंवाद कार्यावळ जातली. त्या उपरांत पोरण्या मराठी कवितांचें सादरीकरण जातलें. ऋणानुबंद सत्रांत गोंयच्या ज्येश्ठ साहित्यिकांचो सत्कार सुवाळो जातलो. तशेंच सांजे 4:30 वरांचेर श्रावणधारा कवी संमेलनांत कार्यावळीचो समारोप जातलो. साहित्य मोगी लोकांनी व्हड संख्येन ह्या कार्यावळींत वांटेकार जावचें अशें आवाहन गोंय बिलवदर परिवारान केलां. पारोड्या फादर आग्नेल यूथ स्पोर्ट्स क्लबान फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को ऑरेटरी संघाच्या टाय ब्रेकराचेर 8-7 असो पराभव करून सुपर सॉकर आंतरगांव फुटबॉल सर्तीच्या पूर्व फेरयेंत पावल घातलां. ही सर्त बाणावलींतल्या दांडो फुटबॉल मैदानाचेर घडोवन हाडल्या. सध्या राज्यांत पावसान विसव घेतलो आसलो तरी कांय वाठारांनी पावसाचो दडको पडत आसात. कांय जाग्यांनी हलको जाल्यार कांय जाग्यार उटंगाराचो पावस आयज जालो. वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांत सांगे 23.2, पेडण्यां 20.8, दाबोळी 18, धारबंदोडा 16.6, मुरगांवां 13.6, फोंड्यां 13, पणजे 12.2, पोरन्या गोंयां 11.5, सांगे 3.6 आनी काणकोणां 2.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. परतून एक फावट मुखेल खबरो. 14व्या गोवा मराठी चित्रपट महोत्सवाचें उक्तावण आयज पणजे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. मुखेलमंत्री म्हूण हांव गोंयच्या सगळ्या भयणी बायलांची राखण करपाक कटिबद्ध आसा अशें आयज रक्षाबंधनाच्या कार्यावळींत उलयतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. नारळी पौर्णिमा म्हळ्यारूच सुता पुनवेच्या फाटभुंयेर आयज नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी बेती दर्यान बोटीर वचून विधिवत समुद्र पुजा केली. दिल्ली राष्ट्रपती भवनांत घडोवन हाडिल्ल्या एका खाशेल्या रक्षाबंधन उत्सवांत केपे मोरपिर्ला हांगच्या PM श्री सरकारी विद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतलो आनी गोंय खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालया वतीन आयज पणजे शारांत सकाळीं तिरंगा रॅली जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.